मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, 2021 वो 2021 वर्स कोबार जावन आतां आमी 2022व्या वर्सान भितर सरल्या. तर हें उलोवप ह्या काळा वयर हांव उलयतना पयले सुवातेर आमी पवित्रित्वेक आमच्या जिवितान येवकार दिवया म्हणून बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, आयज आमच्या जिवितान अशी एक दोन तरेची भिरांत कशी आयलेली आसा. एक म्हळ्यार एक पिडेक लागून, जे पिडे वरवीं जायतेंत नुकसाण जालें, जायतींच आमची भाव भयणां मरून गेलीं आनी चिंतूंक नासलेलें आमच्या जिवितान हें अदृश्ट भितर सरलें. आनी हाका लागून आमी सारकीं आतां भियेलेलीं आसा, कित्याक हें अदृश्ट चालूच आसा. आनी दुसरी भिरांत म्हळ्यार आमच्या जिवितान आयलेली आसा ती इलेक्शन, वेंचणुको. कोण येतलो काय, कितें आमचें जातलें काय, ह्यो दोन भिरांती घेवन आमी आमच्या जिवितान आयज जियेता. मोगाचे भयणी आनी म्हज्या मोगाच्या भावा, देव काकलुतीवंत, देव मोगाळ, देव दयाळ. आनी आमकां स्तोत्रांनी 65 11वे वळीन मेळटा. ताच्या व तुज्या बरेपणान आख्खें वरसभर आमकां फळां मेळटात. आनी तुजी पावळां व ताची पावळां जे सुवातेर पडटात, तो जागो सुफळ पिकाळ जाता. म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, ओरोसभर देव आपल्या बरेपणान आमकां फळां दिता. आनी देव जें पळय सांगता ती फट न्हू, पूण तें सदांच सत. आनी आमचें उलोवप जायत आयज जावन आसा देवाचें बरेपण आमच्या जिवितान काळाच्या काळाक व युगांच्या युगाक तोखता. म्हणजे सदांच ताचें बरेपण, जे सुरवातेक ताचें बरेपण तें शेवटाक पासून सदांच बरेपण, तें बरेपण देवाचें केन्नाच सोंपना. आनी हें उतर जावन आसा बरेपण जें म्हणटा पळय तें म्हज्या मोगाच्या बाबडून देवाच्या जिवितान सदांच आसा, सदांच आसा, सदांच आसा. पूण जायते पावटी आमच्या जिवितान आमी आयकोन, आमी पळोवन तोरी आसतना आमचो भावार्थ आल्ललो आसता. आनी आयज तेंच आमच्या जिवितान जालां. जाल्यार आयज आमी बोरवांसो धरया देवाच्या उतरांचेर. ताच्या व तुज्या बरेपणान वरसभर आमकां फळां मेळटात. तर म्हजे मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, हो जर बोरवांसो तर आमचो जीव उरतलो जाल्यार, हो बोरवांसो जरी तर आमी ताचेर धरून तर आमी जियेतले जाल्यार, पयले सुवातेर आमी पळोवया ह्या फाटल्या वर्सान हो 2021 2021 ह्या वर्सान कितें घडलां, कसलें अदृश्ट आमी भोगलां. पूण ह्या अदृश्टांतल्यान, ह्या वायट काळांतल्यान आमच्या जिवितान आमी कितें अनुभवलां हें जावन आसा गरजेचें. जाल्यार आमी जायतीं जाणां म्हणटा देव जरी तर आसा जाल्यार हें अशें कित्याक घडलां, देव जरी तर आसा जाल्यार अशें देवान कित्याक केलां, देव जरी तर आसा जाल्यार असलें अदृश्ट आमच्या जिवितान कित्याक आयलें.
हें जावन आसा जण एकल्याचें म्हणप आनी जायतीं जाणां आमी हेंच म्हणटा. देवा लागीं मागता आमी, तोरी आसतना देवाचेर दुबावता, देवाशीन आमी दीस आनी रात बसता आमी, तोरी आसतना आमी नकळो देव आसा वो ना पळयतो. तर हांव म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो साद्या उतरांनी जें पळय कितें घडलां ताचेर तुमची नदर घालून तातूंतल्यान आमचो भावार्थ वाडोवंक हांव थोड्योश्यो वस्तू तुमकां सांगता. कित्याक देव सदांच अशें म्हणटा की वांकड्या वळींचेर उबें बरयता, वांकड्या वळींचेर उबें बरयता. आनी होय म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, देव वांकड्या वळीचेर उबें बरयता हेंच कांय तरी ह्या फाटल्या वर्सान घडलेलें आसा ताचेर हांव उलयतां. पयले सुवातेर असो बोबाव जालो केन्नाच जावंक ना पळय तसलें लॉकडावन म्हणून घातलें. लॉकडावन म्हळ्यार सगळेंच बंद, घरान भितर रावात. मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, ह्या वेळार तुमी कितें केलां आसतलें? तुमकां कसलो उगडास आयला आसतलो? पवित्र पुस्तक घेवन तुमी उकडून जरी तर पळयलें जाल्यार मॅथ्यूवाचें सुवर्तमान 6 6 वळीन आमकां लॉकडावन म्हणजे मोगाच्या भावना जरी तर आमी भितर आसा जाल्यार आमकां अशें म्हणटा, तुमचें दारां बंद करात, दार बंद करात आनी भितर बसात आनी तुमच्या बापाक भेटात. 6 6 वळ म्हज्या मोगाचें हें लॉकडावन, जे लॉकडावन जालां खंयचोर लॉकडावन जावंक जाय. म्हज्या मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या आमच्या काळजाक लॉकडावन पडोंक जाय. आनी हे काळजाक लॉकडावन म्हणल्यार कितें? जे पळय जाय तो बोबाव पळय आमच्या काळजान भायर जाता पळय तो बोबाव म्हज्या मोगाच्यान उणो जावंक जावो, ओ खोबार जावंक जावो आनी देवाशीन बसोन देवाचो म्हणलेल्या भशेन मोग आमी चाकोंक जावो. जसो म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो 10व्या अवसरान लुकाच्या सुवर्तमानान 10व्या अवसरान 40 आनी 2 वळीन आमकां मेळटा. आनी देव म्हणटा जो मारयेन विचून काडला तो जागो कोणाच्यान काण घेवंक जायना. जो मारयेन विचून काडला पळय तो जागो कोणाच्यान काण घेवंक जायना. मारता आरपीट जरी तर जाताली जाल्यार आमी आरपीट जाताल्या आनी आमी म्हणल्यार देवाक वेळ दिनासल्या आमी आमकां जाय तशी जियेताल्या जाल्यार म्हज्या मोगाच्या पण हो आमकां वेळ दिलो, लॉकडावन केलें म्हणल्यार आतां देवाशीन बस, देवाक आयक, देवाच्या सांगातान जिये. वय म्हजे मोगाचे तर हातूंतल्यान हांवें कितें करूंक जाय आसली? हातूंतल्यान हांवें आयज पासून आयजूय हांवें देवाक आर्गां दिवंक जाय, मोहिमा दिवंक जाय, वाखाणी दिवंक जाय. कित्याक देवा हांवें तुका ह्या लॉकडावनांतल्यान हांवें तुका भोगला, ह्या लॉकडावनांतल्यान तूं म्हाका मेवलाय, ह्या लॉकडावनांतल्यान हांव जायत घडयेक मागणें म्हणटा पळय तें नको आसलो पूण तुजेशीन हांव बसलां. ह्या खातीर हांव तुका आर्गां दिता, तुका मोहिमा दिता, तुका वाखाणी दिता देवा. म्हजे मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा, वांकडे वळींचेर देव उबें बरयता. दुसरे सुवातेर म्हज्या मोगाच्या भावणो आमकां तोंडाक आमच्या घालूंक मास्क दिलां. मास्क दिला म्हज्या मोगाच्या भावण तोंडाक आनी आमी हें भिरांतीन हें मास्क आमच्या तोंडाचें आमी काडिना. कोणें घालूंक ना जाल्यार ताका आमी पळयता, ताका आमी म्हणटा मास्क घाल, कित्याक आमी मरोंक भियेता. कित्याक ह्या मास्का वरवीं म्हजी पिडा ओ दुसऱ्याक वचना, ओ दुसऱ्याची पिडा म्हाका येना म्हणटा आमी मरोंक भियेता. वय म्हज्या मोगाची सोगट आमी मरोंक भियेता मनशां आमी. पूण ह्या मास्का वरवीं आमकां कितें शिकयता? मास्का वरवीं आमकां कितें शिकयता? म्हज्या जाकोबाचे चिटीन पयल्या वेसरान 21 वळीन आमकां सांगता म्हज्या मोगाच्या भावणो आनी अशें आमकां मेळटा की उलोवंक आयकूंक सुडसुडीत जायात, आयकूंक सुडसुडीत जायात. तोंडाक मास्क घातला पूण कानाक मास्क घालूंक ना म्हज्या मोगाय. कान आमचे बंद करूंक ना म्हज्या मोगाय, तोंड बंद केलां. कित्याक आयकूंक आमी सुडसुडीत जालें, आमी आयकोंक सोदिना. आमी देवाचें उतर म्हणलें जाल्यार आमी उठोन वेता, गांवां येयल्यो खबरो जाय पळय तितल्यो आमी करता, पूण आयकोंक सोदिना. त्या बाबतींत आयकूंक सुडसुडीत जायात. उलोवपांत आनी राग म्हज्या मोगाच्या दवरिनाकात. रागा वरवीं कितें जाता पळय तें आमकां सांगता म्हज्या मोगाच्या. त्या पासत मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे म्हण राग आमकां कितें करता? उलोवपांत आनी राग दवरपांत म्हज्या मोगाच्या भाव भयणो
चोड म्हणलेल्या भाशेन वावर नाकान, कारण ह्या रागा वरवीं कितें जाता. एफेसकारांक बरयल्ले चिटीन 4 हावेसर 26 ओळ आमकां म्हणटा, राग तुमकां येतलोच, पूण रात सांज जाय पासून राग दवरिनाकान, कित्याक सैतान तुमचे भितर रिगतलो. म्हणटा हो राग म्हज्या मोगाच्या बाबडून दवरिनाकान म्हणटा, राग तुमचे भितर दवरिनाकान म्हटल्यार आयकूंक सोडचित. आनी देव कितें सांगता, मोग करात म्हणून सांगता, मोग करात. म्हणटच म्हजे मोगाचें हें मास्क जें पळय आमकां आसा, तें मास्क आमकां दिलां आमची जीब दमावून दवरपाक. हे जिबेन म्हज्या मोगाचें इतलें वायट आयज जाता तें तुमी पळयतात. आयज ह्या संवसारान, ह्या आमच्या गांवान कितलें वायट जाता तें पळयता हे जिबेक. त्या पासून आमकां मास्क घातलां. उलयनाकान, बंद करात तोंड. कित्याक ही जीब पळय आसा ती म्हज्या मोगाच्या बाब न्हू, जाय ती जनावरां, जायत घोडेक सुकण्यांक, जायत घोडेक मनशान दोमावून दवरल्यान, पूण ही जीब जावन आसा एक वीक कशें आमच्या भितर म्हज्या मोगाचें, ताका दोमावून दवरूंक जायना. हे आमकां जरी तो जाकोबाची चीट 3ऱ्या हावेसरान तर वाची, 3रो हावेसर आख्खे जिबेची खबर, जाल्यार आमी जीब म्हज्या मोगाची साई करतले आमी जिबेक. मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, म्हणटत हें मास्क पळय आमकां घातलां पळय. कित्याक लागून मास्क घातला, ताजो उगडास आमी करया बोगोर बोगोर बोगोर, आनी आमी उलोवप जें पळय आमचें सुबेज उलोवप आहा तें बंद करया म्हज्या मोगाचें. पूण दीस आनी रात देवाशीन बसोन मागणें करया. हें जावन आसा गरजेचें. 3रे सुवातेर म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, आमचे हात धुयात म्हणून आमी सांगता. आमी वचत थंयसर म्हणलेल्या खंय गेलीं जाल्यार रोखडेच हात धुता. कित्याक आमी भियेता, आमी भियेता. कित्याक ह्या हातींच्या ह्या दुयेंसा वरवीं आमकां दुयेंस येत. आमी दोळ्यांक लागून आमी सोडलें सगलें आतां. दोळ्यांक आमी हात लायना, तोंडाक आमी हात लायना, पयले वचून आमी मुगाचे हात धुता. मोगाची भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, हे हात धुवन हात आमचे म्हणलेल्या भाशेन आयज म्हणलेल्या भाशेन कात बात आमची मोव जावन गेली. कित्याक लागून बोगोर बोगोर धुवन. मोगाची भयणी, म्हज्या कितें आमकां उगडास कोत्ता, आमकां उगडास कोत्ता. आमकां इजायास प्रवादेच्या पुस्तकान 1 हावेसूर आनी 15वी आनी 16वी ओळ जायते पावटी घुडेक म्हाज्या तोंडांतल्यान तुमी आयकलां आसतलो. म्हज्या मोगाच्या बाबडून ह्या वेळार हें चड गरजेचें जावन आसा. तुमी तुमचे हात उबारतात तेन्ना हांव तुमचे हात पळयना. तुमी तुमची प्रार्थना करतात तेन्ना हात उबारून प्रार्थना करता. आर्गां जेजू, महिमा जेजू, वाखाणणी जेजू अशें म्हणून आमी म्हज्या मोगाच्या बाबडून व्हडल्या ताळ्यान म्हणटा. पूण हांगर कितें म्हणटा, तुमी प्रार्थना करतात पळय तेन्ना हांव म्हजे कान दामता म्हणटा देव. कित्याक तुमचे हात रोखतान भरल्यात. वचात, न्हायात, धुयात आनी खोटेपणांक फाट करात. वचात, न्हायात, धुयात, हे हात धुयात. धुयात खितून धुयात म्हज्या मोगाचे म्हण. एका बऱ्या कुमसारा वरवीं धुयात, वो एका बक्षण्या वरवीं धुयात तुमचे हात. हांगा हात धुतात कूड सामावच्या खातीर, पूण कुमसारा वरवीं आत्मो आमचो आमी राखता जाल्यार आमचे म्हज्या मोगाच्या बाबडून हात धुयात, न्हायात. म्हटल्यार म्हज्या मोगाच्या म्हण कितें सांग सोदता देव आमकां. तुमचो आत्मो सांबाळात, तुमची कूड ओके, कूड सांबाळून पूण आत्मो सांबाळात. होय म्हज्या मोगाची भयणी, वय. ह्या खातीर आमकां म्हणटा आमच्या इजायास प्रवादी 1 हावेसून 18वे वळीन म्हणटा, याद बसून पळोवया, बसून पळोवया, उलोवया म्हणटा. हे बसून आमी उलोवया म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडून उलोवप. कोणा लागीं उलोवप, आमचें उलोवप जावंक जाय म्हज्या मोगाच्या बाबडून. हे कावन्सिलींग करपाक, हे कुमसार करपाक हें जावन आसा गरजेचें. जायतें भायलें उलोवन म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमचें म्हणलेल्या भाशेन आयज हात मेळ्ळे जाल्यार आयज ह्या हातांनी म्हज्या मोगाच्या बाबडून दुसऱ्याचे नीज हालोवन दुसऱ्याची प्रॉपर्टी आपली केल्या. ह्या हातांनी सायन दिवन म्हज्या मोगा झाडां सगलीं कातरून उडयल्यान म्हज्या मोगाच्या म्हणून वायट विसायन. ह्या हातांनी म्हज्या द्राक्ष दिवन म्हज्या मोगा दुसऱ्याची म्हणलेल्या भाशेन मोडी करून उडयल्यान म्हज्या मोगाच्या बाबडून. ह्या हातांनी फजोडपण केला म्हज्या मोगाच्या बाबडून. तर हाय हात रोखतान भरल्या. पळयात आयज कितें जाता पळय तें. कसल्यो कसल्यो सायनी मारून म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमचो देश विकून काडलो. मोगाचेपण आमच्या देशाचें पाड करून सोडलां. ह्या सायनी वरवीं म्हज्या मोगाच्या हायज हे हात रोखतान भरल्यात. निसंटन केलां ह्या हातींनी आमच्या. ह्या खातीर धुयात, हात धुयात म्हणून सांगता आमकां. हात धुयात म्हणटा आनी नितळ जायात म्हणटा. तर ह्या खातीर जायत घडयेक म्हज्या मोगाच्या पण हे पिढे वरवीं आमी जायतें शिकोंक देवान आमकां दिलां. पूण आमी म्हणटा फाटलें वरोस
बऱ्यान नासले. फाटल्या वर्सान जायतें वायट जालां. तर कितें वायट जालां देवाक आर्गां दिवया ह्या खातीर. कित्याक आमी बदलल्या जाल्यार आमी आर्गां दितल्या, बदलल्या जाल्यार आमी देवाक वाखाण दिल्या. पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडो ह्या असल्या काळार लोकांन जायतो फायदोय काडलो. कसलो फायदो काडलो? देंवचाराच्या हातीक धरून चलोन जायतो फायदो काडलो. पूण आयज जरी तर आमकां बरेपण मेवलां, देवाक आर्गां, देवाक महिमा दिया. डिस्टन्स म्हज्या मोगाच्या बाबडून, डिस्टन्स म्हणल्यार म्हज्या आमी पयस रावता, आमी लागीं सरोना. म्हज्या मोगाची कितलीं जाणां म्हज्या मोगाच्या बाबडून पळय नासतना मरोन गेलीं, वो पळय नासतना तांकां पयलीं नोकोत खंय आसा आनी कितें पळय ती तांचे बारोबर वचोंक ना. तांची एक बायल घोवाशीन न्हय, जायत घडयेक म्हणल्यार एक पूत आवयशीन वो आवय पुताक मेळोंक ना. म्हज्या मोगाय डिस्टन्स. पूण हें डिस्टन्स आमकां कितें सांगता? हें डिस्टन्स आमकां सांगता पातकाक पयस रावात म्हणून. ह्या हितून सान आमकां ओतिमीक वाटेन पातकाक पयस रावात म्हणून. कित्याक म्हज्या मोगाच्या बाबडो आमची कूड आमी सांबाळता. ह्या खातीर आमी डिस्टन्स सांबाळता. आमकां पवित्र पुस्तक आमकां सांगता म्हज्या मोगाच्या बाबडो, आयजाया 59 आमकां मेळटा, 59 1 and 2. म्हजे हात तुमकां सोडोंक मोठवे न्हय, म्हजे कान भेरे न्हय तुमकां आयकोंक, पूण तुमच्या पातका वरवीं एक पाताळ घातलां. पाताळ घालून डिस्टन्स केलां. जायत घोडेक एका बापायक, आवयक, घोवाक, बायलेक ह्या पातका वरवीं डिस्टन्स आसा. हें डिस्टन्स भरून हाडच्या खातीर जायत घोडेक आमकां हें एक म्हज्या मोगाच्या म्हणजे देख आमकां आयज जायत घोडेक आमकां एक उगडास करच्या खातीर हे पिडेक लागून आमी डिस्टन्स सांबाळटा. हें डिस्टन्स जेन्ना आमी सांबाळटा तेन्ना आमी पळोवया आमचें डिस्टन्स पातका वरवीं जालां जाल्यार. म्हजो भाव म्हाका पयस जाला, म्हजी बायल म्हाका पयस जाल्या, म्हजो घरकार म्हाका पयस जाला, म्हजो शेजारी म्हाका पयस जाला जाल्यार ताका आमी लागीं येवच्या खातीर हें डिस्टन्स आमकां म्हज्या मोगाचें एक उगडास करता. पूण तातूंतल्यान कितें तर आमी शिकल्या जाल्यार हे पिडेंतल्यान देवाक आमी आर्गां दिवया, देवाक दिनवास या, देवाचो उपकार म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमी आठवया. 5वी ओस म्हज्या मोगाच्या आमकां सांगता, तुमची वस्त्रां धुयात. आमी कितें करताले? आमची वस्त्रां म्हज्या भायर सावन येयल्या उपरांत आमी म्हज्या मोगाय नान धुवन ती कापडां थंयसर दवरून बरीं कापडां आमी घालतले जाल्यार आमकां सांगता तातूंतल्यान उगडास करता रिपेंटन्स. मन बदलपाची आमकां खबर सांगता म्हज्या मोगाय. कित्याक बापूय आपल्या पुताक एक बरी न्हेसोण दिता, बरी न्हेसोण दिता. आनी आमकां अशेंच पुस्तक सांगता म्हज्या मोग एजिकेल 36 म्हज्या मोगाचें 33:11 म्हज्या मोग 33 तांकां अशें सांग, तांकां अशें सांग, नश्ट मनीस मरता तेन्ना म्हाका संतोश भोगना, पूण नश्ट मनीस आपलें जिवीत बदलता तेन्ना म्हाका संतोश भोगता. तर कित्याक म्हणून मरोंक सोदता? इस्रायलाच्या घोराण्या तुजें जिवीत बदल, तुजें जिवीत बदल. आनी वय म्हज्या मोगाच्या बाबडो जिवीत बदलल्या उपरांत घरा कडेन हो पूत आयल्या उपरांत ताका बापूय एक बरी न्हेसोण दिता, बरें न्हेसप ताका दिता, बरी नितोळ ताका न्हेसोण दिता. कित्याक ताची न्हेसोण मेवय जाल्ली, ताची वस्त्रां मेय जाल्ली. म्हणून आयज जायत घडयेक आमकां होच उगडास कांय तरी करता. मन बदलात, तुमचें मन बदलात. होय म्हजे मोगाचे भयणी आनी भावांनी, ह्या तर आमचे पिडे वरवीं आमी हें शिकलां जाल्यार दिसा दिसपोटें आमी बसोन आमी चिंतूंक जायें, आमी आमचे भितर अनुभव घेवंक जायो कितें म्हज्या जिवितान आसा आनी हांवें म्हजें मन बदलूं. तर ह्यो वस्तू ज्यो आमी पळयल्यात त्या वस्तू खातीर देवाक आर्गां दिवया, देवाक दिन वाचुया. आनी फुडें म्हज्या मोगाच्या बाबडो जरी तर आमी हें सगळें अनुभवलां आनी हें जरी तर म्हज्या जिवितान आसलें, तें जरी तर हांवें सोडून दिलां जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडो नव्या वर्साक आनी पोन्न्या वर्साक कांय म्हज्या मोगाच्या बाबडोन देफेत ना. फकत देफेत आसा पळय तो आमकां, कितें आसा पळय तें आमचे भितर आमी बदलोंक जाय तेजे फुडें. आनी जरी तर आमी खरीत तर बरीं जातल्या जाल्यार म्हज्या मोगाच्यान थोड्यो वस्तू आमच्या जिवितान आमी घेवंक जाय. पयले सुवातेर सदां सारकी आमी जेजूशीन बसूंक जाय, जेजूशीन आमी बसूंक जाय म्हज्या. आनी जेजूशीन बसून आमी कितें करूंक जाय म्हज्या मोगाचें? हें पवित्र पुस्तक म्हज्या मोगाचें दिसा दिसपोटें आमी वाचूंक जाय. दिसा दिसपोटें मागण्यान दिसा दिसपोटी आमी आसोंक जाय. आमकां म्हज्या मोगाच्या बाबडो जेन्ना म्हटलेल्या भाशेन भायल्यो वस्तू आमी सोडून पयले सुवातेर
दिसा दिसपोटी ह्या नव्या वर्सान आमी भितर सरल्या म्हणटा आमी. ह्या नव्या वर्सान भितर सरल्या. पोन्नें वर्स वायट न्हू आनी नवें वर्स केन्नाच वायट जावचें ना. कित्याक देवान सांगलां ओरोस भर हांव तुमकां फळां दिता म्हणून. ओरोस भर जरी तो देव आमकां फळां तर दिता जाल्यार म्हज्या मोगाच्या आपण फळां कसलीं दिता. कितें आमकां म्हणलेल्या भशेन कितें आपोल वो म्हणलेल्या भशेन आमकां आंतेरां वो कितें तशें देव आमकां दिता म्हज्या मोगाची अत्मीक फळां. तशींच म्हज्या मोगाच्या बाबडून तुजे कुडीची बूक मारपाची फळां दिता. जाल्यार आमच्या जिवितान बरे भाशेन तर आमी हें वरोस तर सादतलें हांव जाल्यार देवाच्या मोगान पयले सुवातेर जेजूशीन बसून आमी दिसा दिसपोटें हें देवाचें उतर आमच्या काळजा मनान हाडूंक जाय. मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या दुसरे सुवातेर म्हणजे एकवटान आमी जेजूच्या रावंक जाय. एकवटान जेजूच्या आमी एकवटान जरी तर आमी जेजूच्या जियेतल्या आमच्या भाव भयणाच्या एकवटान आमी जियोंक जाय. दिसा दिसपोटें आमी एकवटान जियोंक आमच्या भावांक खंय हांव चुकलां जायत घडयेक अबोगसण्यान आहा एकवट म्हजे भितर ना. जायत घडयेक हांव दुसऱ्याक पावना दुसऱ्याक आदार दिना ताचे भितर आनी म्हजे भितर एकूण हो दिसा दिसपोटो म्हजे भितर एकवट आसूंक जाय. दिसा दिसपोटी आमी एकवटान आसूं जाय. आमचे भितर केन्ना त्या पासून आमकां सांगलां रात ये पासून हो सांज जाय पासून तूं म्हणलेले भशेन रागान रावना काय पूण बस आनी त्या वक्तार नियाळ कर आख्ख्या दिसाक म्हज्या जिवितान कितें जालां आनी तूं जेजूच्या एकवटान तर जियेतलोय जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो आमी भावा भयणाच्या एकवटान जियो. कित्याक जेजू आमकां अशें सांगता आमच्या लुकाच्या सुवर्तमानान आमकां मेळटा सगल्या तुज्या काळजान सगल्या तुज्या मनान सगल्या तुज्या बळान एकाच देवाचो मोग. जसो तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. तर म्हज्या मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा आचेवून उंचली वोस आनीक ना. जरी तर हांव देवाचो मोग करतां जाल्यार म्हज्या पेल्याचो मोग करूंक जाय. आनी पेल्याचो तर म्हजे हांव करतां म्हजो तसो म्हज्या पेल्याचो करतां जाल्यार तेन्ना म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणान म्हज्या भावाच्या भयणाच्या एकवटान हांव जियेतां. आनी जरी तर हांव एकवटान तर जियेतां जाल्यार हांव देवाच्या एकवटान जियेतां. म्हणून सदां सारकें हें म्हज्या जिवितान म्हज्या मोगाची भयणी म्हज्या मोग सेवा ही सेवा हांवें करूंक जाय. आनी सेवा म्हणल्यार म्हज्या SEVA म्हणल्यार सोमयेच्या एकवटान वावरोया आमी. आमी सदां सारकीं जेजूच्या सांगातान दुसऱ्याच्या बाराबर आमी सेवेक आमी म्हणल्यार कित्याक जेजू म्हणटा आपूण सेवा घेवंक येवंक ना पूण सेवा करूंक आयला सेवा दिवंक आयला. तर तेच भाशेन आमी जावंक जाय. जरी तर आमी ह्या वर्सान नव्या वर्सान भितर सरल्या आमचें नवें वर्स देवाक मानता ते भाशेन आमी जियेतले जाल्यार देवाक जाय ते भाशेन आमी जियेतले जाल्यार पयले सुवातेर आमी म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो जेजूच्या सांगातान रावंक जाय. जेजूच्या सांगातान ताच्या एकवटान आमी रावंक जाय. मागण्यान आमी रावंक जाय. देवाचें उतर सदां सारकें आमच्या जिवितान आसूंक जाय. आनी उजवाड म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणो देवाचो सदां सारको आमकां मेळटलो जाल्यार जेजू म्हणटा हांव उजवाड संवसाराचो. जो कोण म्हाजो पाटलाव करता तो उजवाडान जियेता. जाल्यार दिसा दिसपोटो उजवाड मेवपाक पवित्र मिसाचें बलिदान जावन आसा उजवाड आमच्या जिवितान. आनी हो जेजू दिसा दिसपोटो आमच्या जिवितान येता. तर नव्या वर्सान ह्यो वस्तू आमी करुया म्हज्या मोगाच्या मागणी देवाचें उतर सदां सारकें म्हज्या मोगाच्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान भाग घेवया. हांव हें सदांच सांगता कित्याक हाचेवन दुसरें आनीक आमकां कांय ना. नवें वर्स आमकां तर बरें मेवतलें. म्हजें जिवीत सदां सारकें नवें उरोंक जाय. ह्या खातीर निमाणें म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणांनो 2 Corinthians 5:17 वो एक तुमच्या सारको मनान दवरात काळजान हो देवाचें उतर दवरात म्हणटूच क्रिस्ताच्या एकवटान आसा हितूर पोरनें सगलें कोबार जालें आनी आतां सगलें नवें जालें. पोरनें सगलें कोबार जालें केन्ना क्रिस्ताच्या एकवटान. आनी क्रिस्ताच्या एकवटान तूं आसतलो जाल्यार पयले सुवातेर ताचे बरोबर बस. ताच्या सांगातान बस आनी ताच्या सांगातान बसोन मारये भाशेन जा. तेन्ना तो म्हणटलो हें कोणाच्यानूच काण घेवंक जावचें ना. दुसरी सुवातेर म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणांनो
मागणें केन्नाच सोडिनाकाय. जावं 30 रोजार जावं तुजें पर्सनल प्रेयर हें केन्नाच सोडिनाकाय म्हज्या मोगाचें. तेंच तर आमी हातूंतल्यान शिकल्या. जेन्ना लॉकडावन जालां तेन्ना हें मागणें करूंक जेजून आमकां देवान आमकां शिकयलां. तिसरी सुवातेर म्हज्या मोगाचें म्हण दिसा दिसपटो पवित्र मिसाच्या बलिदानांत भाग घे. आनी मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतले जेजू तुज्या काळजान येयल्या उपरांत सेवेचो तूं मनीस जालोय. सेवा करूंक वच. दुसऱ्यांक जेजू दी. दुसऱ्यांक बरी खबर दी. दुसऱ्यांचे गरजेक पाव. हें तुज्या नव्या वर्सान तुजें तर हें जिवीत जायत जाल्यार नवें वर्स बरें न्हू म्हणचो नाय, पूण म्हजें जिवीत बरें वो वायट तें तूं चिंतलें. तर हें करूंक देवाची कृपा मागोया. आनी म्हज्या मोगाच्या भावा आनी भयणांनो, 2022 ह्या 22व्या वर्सान 2022 वर्सान कांय वायट आमच्या जिवितान जावचें ना. कित्याक फाटल्या वर्साच्या जिवितान कांय वायट आमच्या जिवितान देवान करूंक ना. देवान जायत घडीक म्हाजे वरवीं म्हज्या जिवितान वायट येयलां, पूण देवान करिना. देवाचो गुन्यांव आमी करचो ना. फुडल्याय वर्सा देव वायट करचो ना कांयच, कित्याक तो केन्नाच वायट करिना. पूण म्हज्या जिवितान हांवें बरें करूंक वावरूंक देवा लागीं आमकां कृपा मागुया. आमेन. बापाची, पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आमेन.